11वें स्थान. देवून मोडे पुताचे दुखेस आवय घेता गोपांत. कितलो सोबीत बाळपणा अदीक सुरेख मरणा उपरांत. पोरनिपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. आखे तुझे भुरगेपण तुवें हेच नेंगेन सारलोलें. कितलो सुरक्षीत तूं दिसो होड्ड्याक तेंकून आसतना काळजाक तूं लागीं आसलो. कितल्याच ओसोऱ्यांचे वेंगेर अजून भुरगें खेळूंक ना, पूण तुजे वरवीं हे तुजे आवयची वेंग भरलोली. हांव सुभागी जाल्ली. तूं व्हड जालो तसो हे वेंगेंतलो उठून संवसाराचे वेंगेन गेलो. संवसाराचे वेंगेंतलो काडून तुका खुसाचे वेंगेन खिलायलो. आनी आतां परतून तूं पयलींचेच वेंगेन आसाय. ही वेंग आतां जाणटी जाल्या आनी तुका धरूंकूय ती आतां जड जाल्या. तुका खेळूंक ती आतां दुखी जाल्या आनी तुका धरूंक ती आतां उसोक जाल्या. मागणें. मनशाचे वेंगेक पिकोवणेची शक्ती आसा. आमच्या लागशिऱ्यांक आमी वेंगयल्यार म्हजे आनी दुसऱ्या सगळे संस्काराची भावना उत्पन्न जाता आनी एकसरपण आनी दूख ल्हव जाता. आयज हे वेंगेचो अर्थ सांडला कसो दिसता. वेंगे वरवीं कोण कोणाचो भोग घेता, कोण कोणाक फटयता आनी मनशांक वेग दिवचे बदलेक संवसारी वस्तूंक आनी वायट व्यसनांक आमी आमची वेग भेटयतली. आमकां बोस. काकूत आमची कोर सायबा. निमाणे आसतना कान मारून सगळे दादले आनी पाद्री भाव. Ask him to come here. Push them, push them this side.